येवकार हा समृद्धा खणगावकर, सुरेखुळ्याचे हेडलाईन्स। फोंडू बाट्टे वेळी अंतर्गत रस्त्या मेरेन MDR रस्तो सुरू करपाक वेळी ग्रामसभेत थळाव्यांचो विरोध। गोंयांत आयिल्ल्या पर्यटकांक सोरो पिवन गाडी चलोवन म्हापशां कितल्याशाच गाडयांक धपको दिवन काडलो पळ। म्हापशां पुलिसांनी ड्रायव्हराक केलो अटक। कावेलोसीच्या ग्रामसभेत वर्सुकी अर्थसंकल्पक गोंयची भाटां, पोर्तुगेज घरांचो विक्रो आनी हेर विशयांचेर जाली चर्चा। ग्रामसभेत थळाव्यांचो मेगा प्रकल्पाक विरोध। आनी आतां हेच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। फोंडू बाट्टे वेळी अंतर्गत रस्त्या मेरेन MDR रस्तो सुरू करपाक वेळी पंचायत ग्रामसभेत थळाव्यांनी विरोध केलो। लोकांची घरां वचपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायला। वेळी वाठारांत नवो MDR म्हळ्यार मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड येवपाचो आसा। हो रस्तो प्रादेशीक आराखड्याचेर भितरलो रस्तो MDR रस्तो म्हूण दाखयता। रस्तो रुंदीकरणाक लागून थळाव्यांची घरां मोडटली अशी भिरांत लोकांक दिसता। MDR डिनोटिफाय करपाचे थळाव्यांनी मागला। आमदारान प्रस्ताव मांडपाचे आश्वासनय दिला। MDR रोड आता थिंग फियारा फ्रॉम वेली चर्च कुंड्याबाट टू मुशेर बेतूल विजिटो वयता थिंगा रोड सामको नॅरो आनी जायते टायम जालो थिंगा त्या रोडाचेर ट्रॅफिक वाडला। त्या ONGCचे एक्टिविटीज वाडल्यात प्लस काबदेरामा वयता ते ट्युरिस्टूय वाडल्यात आनी ते गुगलाचेर चलयता आनी नॅरो रोडांतल्यान पास जाता आनी आतां तेंचे प्रपोजल येयलो म्हणटरीच हांव कितें ऑफिशियली कितें करपाक तें कोण लेटर TCP जावं कलेक्टर प्लस तुगेले PWD रोड्स तेंकां सगळ्यांक लेटर करतलो तेंचे रिपोर्ट कलेक्टराक मागीर कितें फायल गव्हर्मेंटाक वयता। मेन इश्यू डिस्कस जालो तो म्हाका दिसता हेजेर MDR रोडाचेर 41 MDR 41 हो जायती कंप्लेन जे विलेजान कंप्लेन केले 2015 आसतना हांव आय थिंक इट हॅज बीन एक्वायर्ड लॉंग बॅक 2009 हांव म्हणटा बट आतां हो इश्यू जो MDR प्रपोजल आहा MDR मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड वीच इज 25 मिटर्स आतां 25 मिटर्स खंयच्यान जाला फ्रॉम वेली बाजार टील मुशेर बाजार आनी तो आमच्या भितरल्यान जे कुंब्याबाट बाराडे तेच वयता सो 25 मिटर्स म्हळ्यार फाल्यां तिका हो नॅरो आतां आहा तो एक्जिस्टींग समथींग 3-4 मिटर आहा आतां ते फाल्यां कितें जातलें हो MDR जालो जाल्यार सगळीं लोकांक घर वयतलीं म्हणून सो हो प्रपोजल मांडला। म्हाका दिसता लास्ट टायम पंचायतीन लेटर केल्या ती डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक ते करून कांय फायदो ना। आमचो आमदारूय आयिल्लो आयज सो आतां मागला आमी ते आमदाराकूय कॉपी दिवची आनी ते हूंय डिस्कस करपाचें हूंय PW कितें करून डिनोटिफाय करपाचें तो इश्यू घेवचो म्हण आतां आमदारान पळय आतां कित्याक इट इज अ सिरियस इश्यू बिकॉज 25 मिटर्स म्हणल्यार तूं जाणा की आनी ती वाटय धाकटी आनी सगळीं घरां आनी आमची हेरिटेज हावजीस पसून आहा ती मोडपाक वयली। 9 रिजनल प्लॅन जालो तेजो स्टार्ट जालो आता तुम्ही डिपार्टमेंटला गेला ही लेटर पण डिनोटिफाय करून ट्रान्सपोर्टाक डिनोटिफाय जातले आणि कोणा करपाचें तुवें सरपंच जालो तुवें सजेशन करून तुगे टायमार कोणाक धाडले नो नो असेंब्ली एक्शन टेकन रिपोर्ट ऑन द लास्ट ग्रामसभा हेड चालू आहा। आमी येता डिस्कशन कोताय आनी कितें प्रोटेक्टीव नेचराचें एक रेजोल्युशन घेयलो आहा तेजेर आमी इन्फॉर्मेशन काडपाक लायिल्ले जेचेर आमी जायते पयलीं एजिटेशन केलो आहा लोकांचे जायते सहभाग आहा सगळ्यांनी आपणागे कंट्रिब्युशन केलो आहा आनी इट वॉज जस्ट कॉरस्पॉन्डन्स आमी करून काड म्हणटाले हें इन्फॉर्मेशन घेतो ना कितें हुंच्यात पास जाता एंड जी बॉडी आहा आमगेली ताणें कांयच केलें ना आनी आयज ही दुसरी बॉडी मिटींग आमगे ग्रामसभा मिटींग आयज जोरी तर हो पॉयंट डिस्कशन येयना हो पॉयंट क्लोज जातालो आनी फाटीं पडटालो सो म्हाका जाय एटलिस्ट तुवें हितून इंट्रस्ट घेवन
हे जे आमी 2007 आसान जे प्रोटेक्शना लागून आमगे एज्युकेशन चलतालें की हो जो MDR रोड जरी तो जाल जाल्यार जो एक्जिस्टींग आहा बारीक तो जर MDR जाल जाल्यार जायतीं घरां दोनी सायडीन आहाय तांकां डॅमेज येतली. आमकां लोकांक म्हाका दिसता ते न्यू प्रपोजल येयला जे प्रोजेक्ट चलता ताका चोयला कळटा तेणें कितू फाटीं घेवन बांदपाक स्टार्ट केल्लें कळ्ळें. सो एशियन देशी जोड तो 30 मिटर्स जाता कित्याक 24/3 एक्सेस सोडून ते म्हणल्यार 30 मिटर्स जाता. सो त्या जाल्यार ती आय ती सगळीं घरां आमगे नाले. सो हेका लागून आमी 2007 म्हणून 3 जाण MLA यू आर द थर्ड MLA इन दीस. सो म्हाका दिसता खूंय जाल्यार आमी वी हॅव गिवन द रिप्रेझेंटेशन टू द रिस्पेक्टीव MLA एट दॅट टायम आनी हेजेर आमी सोल्युशन मागलोलें आनी हें प्रोटेक्शन कोर आमगे हें सामकें खूब गोंयकार नीज गोंयकारांची घरां आहाय आनी हें प्रोटेक्शन जावपा जाय. तो ते गुगलाचे इन शॉर्ट तुमी आहा ते रूट दाखयताय आनी ते आमगे सगलो हिंगा वेगळे लोक ते वजा खुब्या पाटार तुकून बी तेंका प्रॉब्लेम जाता कित्याक ते म्हणटा आमगे इतल्यो घरां आहाय आनी घरा वयल्यान तिने ते रोडूय नॅरो आहा आनी इतल्यो गाडी वयताय ट्युरिस्टांल्यो चड फास्ट वयताय आनी तेगे भुरगीं आहाय म्हणटाय आनी ही डिनोटिफाय करूं म्हणटा म्हाका. मागीर तो आम तेंगे हेचेर दिला डिनोटिफाय कोताय TCP लेटर कोताय आनी आमी आतां डिनोटिफाय कोताय. MLAनी सांगिल्लें आपूण ते ग्रामसभा रेजोल्युशन घेवन तें आमी बराबर रावन तें डिनोटिफाय करया पूण मेगा प्रोजेक्ट ते तुका म्हणटाय तो हिंग घेवपाक जायना. तो एक्चुली आमगे पंचायती आमकां फायल केल्लो तेणी तो आमी पेंडींग दवरलो आनी मागीर परतून मागीर ते मिटिंगेक घायलो ते आमी तेणी रिजेक्ट मारलें म्हणजे आमी दिनाय न्ही दिना. एक्चुली तेगे सगळें आहलोलें सारकें पूण आमी दिवना कित्याक तेगे रेरा लागून आमी तेका ऑब्जेक्ट हाडलें आमी दिवना. ते आमी दिवना भितर आमकां हिंगा व्हरलो ते तो काडो एपिला गेलो. एपिला आसून तेणें पास करना आनी ते प्रॉब्लेम जाताले ते कितें म्हणटाय तुमी तें एपिला वचून पयलीं हें करपा जाय म्हणटरी आतां आमी तें कोताय व्हिडिओ एपिला आतां एपिला वयताय आतां. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर. गोंयांत आयिल्ल्या पर्यटकांक सोरो पिवन गाडी चलोवन म्हापशा कितल्याशाच गाडयांक धपको दिवन पळ काडलो. ताका म्हापशा पुलिसांनी अटक केलो. राज्यात अपघातांच्या प्रकरणांत वाड जायत चल्ला. दर दिसा अपघात जाल्ल्याचे आयकुपाक येता. सोरो पिवन गाडी चलोवपाच्यो केसी जाल्यार दर दिसा आसता. देखीक काल म्हापशा जाल्लो हिट एंड रन. मुंबयच्या एका पर्यटकान सोरो पिवन कितल्याशाच गाडयांक धपको दिलो. गाडयेचो टायर फुटून लेगीत तो रावलो ना. पर्यटक राविल्ल्या हॉटेलांतल्यान म्हापसा पुलिसांनी ताका अटक केलो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. कावेलोसीचे ग्रामसभेत वर्सुकी अर्थसंकल्प, गोंयची भाटां, पोर्तुगेज घरांचो विक्रो आनी हेर विशयांचेर जाली. ग्रामसभेत थळाव्यांनी मेगा प्रकल्पाक खर विरोध केलो. जे प्रकल्प गांवच्या लोकां खातीर फायदेशीर आसात तेच हाडात आनी पर्यावरणाक धोक्याचे आसा ते नाकाच अशें थळाव्यांनी ग्रामसभेत सांगले. कावेलोसीचे ग्रामसभेत वर्सुकी अर्थसंकल्पाक मान्यताय मेळ्ळी. फाटल्या वर्सा परस अंदू अर्थसंकल्पात 10% वाड जाल्ल्याची माहिती सरपंचान दिली. बटक्या सुण्यांचो प्रश्न गोंयांत तशेंच हेर वाठारांतय वाड जाल्ल्याचे सरपंचान सांगले. कोणूय आपली भाटां आनी पोर्तुगेज घरां विक्रो करतात जाल्यार लोकांनी पयलीं गोंयकारांक विकची, भायल्यांक नाका असोय सरपंचान लोकांक उलो मारलो. आमगेली कावेलोसी विलेज पंचायताची बजेटाची ग्रामसभा आखे बजेट रिवायज केला आनी एक्चुअली 10% इनक्रीज केला आनी इनक्रीज केला तो हूंय जे आमी लोकां गेली घर रिपेर करपाक जे एसेंशियल कॉमोडिटीज आहाय ज्यो कोणाक इलेक्ट्रिसिटी ते वेर वी कॅन स्पेंड मनी ऑन द पीपल हू कॅनॉट अफोर्ड. दुसरो म्हणल्यार आमी एक बजेट केला जी आमचो ट्रेडिशनल कार्निवाल सदांच करचो पंचायतान सो ताका एक बजेट वाडयला. दुसरें एक बजेट वाडयला आमगे ओन स्किमीचे देखून आमच्यांनी लोकां गेली टॉयलेट बांदपाक. सो बेसिकली वी हॅव इनक्रीज द बजेट
where it is necessary for the people. So 10% increase compared to last year. So we are very good in our record. We got a good revenue plus government fund आता आमकां ते जो आमचे डिस्ट्रीब्यूट केला एक मार्केट कॉम्प्लेक्स करपा म्हूण एक चिल्ड्रन्स पार्क करपा म्हूण आनी दुसरो एक MRF शेड. So in this coming financial year these 3 projects of mine will be key. I want to complete these things because आमकां MRF शेड आती आमी rented. So we want our own. हमको एक तुमदादी कड़े आमी एक लुगार मागला one specific area where we can have a children's park. And the third part is आमी आनी कावेरी सिंह Santa Cruz Club को मागला to have a small market complex with stage and with tables. So it will be used for public purpose. The dog issue is the whole Goa issue, and the government need to look at a bigger issue. I studies on market tourist सांगता tourist सांगेच्या सगळे सुण्या आहे म्हणते. But what we do, we love dogs. We have a dog shelter. We are giving food 2 times per day. They are giving water for puppies. But it is a shame that so many dogs are unattended, stray, they eat whatever they want. Dogs are very good. People love it. So these are the biggest one of the things. Kavalosi and Goa through my Gram Sabha. That कोणाकूय तरी बाट इंकपा जाय गोंयकारां इंक्याय. आज सगळे फेसबुकाचेर दिसता पडटा कितें म्हणून Portuguese house for sale. Portuguese house for sale is Raya, Verli, Carmona. And who are buying that? Outside people. So we must stop selling our ancestral properties, houses to outsiders. थोड्या पयशांत ऋण दियाय पण गोंयकारांकूय दियाय. तेन्ना आमगेली आयडेंटिटी सांबाळटली. नाजाल्यार कितें जातलें? As Indians you are allowed to do whatever you want in the country. Law is all for Indians. But आमी इंकताय ती भाटां. I appeal to the people, especially the people who are abroad, all over the world. Especially Kavalos, if you are selling your property, tell in the panchayat, let us sell first to the local people, and then we can say that we can sell to somebody else. But तेन्ना आमची आयडेंटिटी उरतली. Ramsabha Kavalos, according to me, it was a healthy discussion. आणि जे आम पॉइंट मांडले पडे ते सरपंचान एक्सेप्ट केले. द मेन फोकस वॉज ऑन देर शुड बी नो मेगा प्रोजेक्ट्स. हाउसिंग प्रोजेक्ट्स नाकाय. आम परतून हे मुळीताय एक सिंगल ड्वेलिंग वो एक होटेल which will benefit our locals, that is accepted. But without keeping one thing in mind, without destroying the environment, without destroying the sand dunes, yes, we are there for this sustainable development. हे आमची मागणी. आणि जे लोकांचे खूब इश्यू आहाय जे लोकल सांगले जावं ड्रेनीचे ते सरपंचान घेतले. and we have promised that he will go to that local and take an inspection and sort it out. आमकां भरवसा आहा that we will do because गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुजेफ शेख. पर्राचे ग्रामसभेत शेत जमीन लँड फिलिंग करप, वाठारांतल्या चडशा गावांनी CCTV कॅमेरे बसोवप तशेंच कम्युनिदाद जमनीचो विशय ग्रामसभेत आयलो. कम्युनिदाद जाग्यांनी घरां बांदल्या वा वेवसाय करतात जाल्यार कायदेशीर रितीन करपाचो उलो सरपंच डॅनियल लोबोन मारलो. पळयात पर्राची ग्रामसभा. आयचे ग्रामसभेन बरे मुद्दे, good issues were raised with regards to our village. आणि आमचो स्टँड जो जावन आसा अगेन्स्ट इलिगल लँड फिलिंग, अगेन्स्ट इलिगल कन्स्ट्रक्शन इन एग्रीकल्चरल एरिया, हे मुद्दे येयल्ले. एंड वी केप्ट आवर स्टँड व्हेरी क्लियर. इट हॅज बीन द सेम सिन्स द स्टार्ट. म्हाका दिसता गोंयभर हो स्टँड घेवपाची गरज आहा की आमची शेतां जी जावन आसा ती सांबाळपाची गरज आहा. वी हॅव टू सेफगार्ड आवर विलेजीस and our future generation. आणि तांकां शेतांनी देंवपाक शिकोवपाक जाय, शेतां करपाक, शेतां लावपाक, तशेंच घरा कडेन गार्डन फार्मींग हेय शिकोवपाची गरज आहा. आनी तेन्नाच खंय ना खंय सेल्फ सस्टेनेबल गोवा आमी जे म्हणटात, स्वयंपूर्ण गोंय, ते आमी जावपाक पावतले. आनी एक इम्पॉर्टंट विशय आसलो आमचो बजेटाचो. वी केम अप विथ अ व्हेरी गुड एंड आय वूड से न्यू बजेट. आमी वेगवेगळे सेक्टरान खंय
तांकां आदार दिवपाचो, वेदर इट इज स्पोर्ट्स, वेदर इट इज हेल्थ केअर, वेदर इट इज एड्युकेशन, कशें तांकां आदार दिवप आनी आमी ते प्रोविजन केल्ले आमच्या बजेटान. आनी लोकांनी बरो सपोर्ट आनी आमकां साथ दिल्लो आसा. They were happy with the budget and we will pass it in due course of time. तशेंच म्हाका दिसता with regards to tenant verification, every village has to carry out tenant verification drives. आमी पुलीस स्टेशनाक ऑलरेडी लेटर केल्ले आसा आनी आमच्या लोकांकूय सांगलेले आसा की तुमी व्हेरीफाय करचे तुमच्या घराच्या भितर. तशेंच तुमी रेंटेड प्रिमायसीस जरी तर आसा, गेस्ट हाऊस जरी तर आसा, लॉंग टर्म कोण रावता तांचे टेनंट व्हेरिफिकेशन पयलीं करचें बिफोर यू अलाव देम टू रिजाइड और ऑक्युपाय युअर रेजिडेंस. सो हे इम्पॉर्टंट विशय आयज आमच्या ग्रामसभेन मांडलेले. जो जावन आसा तो आमचो गांवच्या लोकांचो जागो आनी प्रायमरीली यूज्ड फॉर एग्रीकल्चर पर्पसीस. तर कोणे जरी तर पयलीं कोमनीदाद जाग्यांनी घरां बांदला वा कितें कमर्शियल एक्टिविटीज करता, कोमनीदाद हॅज टू लूक इन टू दीस and they have to ensure that legal process is taken. जे कित्याक तेंचो एक कोमनीदाद कोड आसता, they have to go as per the कोमनीदाद code, and if they are not getting proper revenue in the कोमनीदाद coffers or they are not getting proper this that tax evasion वा fee evasion जावपाची गरज ना. it should not happen. so कोमनीदादात जे DO आसा तेंच्यांनी आपल्या कायद्या प्रमाणे कोमनीदाद कोडा प्रमाणे along with हेल्प ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर तेंच्यांनी ते करपाची गरज आसा, एक्शन घेवपाची गरज आसा. तुम्ही सांगले की सीसीटीव्ही बसयतले म्हणून सेक्युरिटी इन्क्रीज करपाक आनी इम्प्रूव करपाक गांवांनी जरी तर आमी सेक्युरिटी इम्प्रूव करतले आनी लोक शिटूक जरी तर आसतले जाल्यार खूंय ना खूंय सेक्युरिटी कॅमेराज, सीसीटीव्ही कॅमेराज, एंट्री आनी एक्झिट पॉइंट ऑफ ईच एंड एवरी वॉर्ड घालपाची गरजूच आसा. आमचे सद्याक मॅक्सिमम सेक्युरिटी कॅमेराज कॉन्सन्ट्रेट जाल्ल्या जंक्शनाचेर तशेंच 4 रस्त्याचेर ट्राय जंक्शनाचेर ह्या जाग्यांनी ऑलरेडी आमचे सेक्युरिटी कॅमेराज आसा. मात एंट्री आनी एक्झिट पॉइंट्स दर एका वाड्याच्या थिंगा सेक्युरिटी कॅमेरा घालपाची गरज आसा. इट वील एनहान्स आवर सेक्युरिटी मेजर्स. लोकांकूय कळटले की समवेअर ऑर दी अदर दे आर सेफ, कित्याक एविडन्स बेस्ड इनिशिएटीव पंचायतीन जो घेतलेलो आसा इट इज अ पॉझिटिव्ह इनिशिएटीव आनी लोकांचो समर्थन, लोकांचो साथ ह्या इनिशिएटीव वांगडा आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. माजिलवाडा रेवाडा सरकारी प्राथमिक शाळेत विद्यार्थ्यांनी बाजार दीस मनयलो. विद्यार्थ्यांची उमेद दिसून येयली तशेंच पालकांची खोस दिश्टी पडली. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. GPS माजिलवाडा रेवरा वर्साच्या वर्स मार्केट डे सुरू आसता आणि ह्या मार्केट डेक भुरग्यांक कशें वेव्हार करप, ह्या जगान कसो वेव्हार करप, कशें लेन देन करप हे ह्या स्कुलान शिकयलें वयता. आणि ते शिवाय तांकां सारकें बरें कळच्या खातीर तांकां आपणाक जाय तें सामान हाडून विकपाक लायता. मागीर कशें पयशे दिवप, कशें पयशे घेवप हे तांकां शिकयलें वयता. तशेंच हे इतलें सगळें पळोवन हांवें म्हाज्या चेड्याक सुद्दां हांगा ह्या स्कुलान घातलेलो आसा. आज तो आपण म्हणून मार्केट डे करून बसलेलो आसा आणि हांगासर पळयात तरेतरेचे सामान विकले वयता. आणि ह्या स्कुलान अशें भुरग्यांक शिकयला की कशें खंयच्या सामानाक कशें हें अमावंट लावप, तो अमावंट कसो घेवप हो सगळें ह्या हांगासर तांकां शिकयलें वयता. आणि एक टिचर तांकां इतलें प्रोत्साहीत करता की प्रत्येक प्री प्रायमरी पासून ते 4th पर्यंत कशें बाजार करप हे तांकां हांगासर शिकयलें वयता.
रेवाडा गावची रहिवासी आसा आणि आमचे म्हणजे हांव म्हाजे चेडे गव्हर्मेंट स्कुलान घातला कित्याक तर हे आमचे गव्हर्मेंट स्कूल वेगवेगळे कार्यक्रम करतात आणि खरेंच ते भुरग्यां वयल्यान पेरंट्स इन्वॉल्व जातात की टिचर्सांची इतली हेल्प आसता की आमच्या भुरग्यांक न्हू खंयच्या हितूंतल्यान तांकां फुडें काडपाची हें आसता आनी आज तो मार्केट डे दवरला न्हय तातूंत सुद्दां तेंच्यांनी सगळे तरेचे हें हाडलात सामायनां हाडल्यात आनी विकपाक तांकां भुरग्यांक दवरल्यात कित्याक ते भुरग्यांक कळोंक जाय की कशें केन्ना पण गणिताचें सुद्दां तांकां ज्ञान मेळटा न्हय ते कितें शिकतात बेरीज शिकतात वजा कितें ते हितूंतल्यान तांकां खूब नॉलेज मेळटा आनी अशेंच हे प्रोग्राम आमकां सगळ्यांक हेल्पफूल आसा आनी आमचो सगळो गांव सुद्दां इन्वॉल्व जाता असल्या ह्या उपक्रमांत. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. राज्यभर सुक्या हवामानाची माहिती मेळ्ळा. तापमान सामान्य परस चढ उरतले. पणजे 34.5 डिग्री सेल्सियस आणि मुरगांवात 34.2 डिग्री सेल्सियस आसतले. फाटल्या 24 वरां सावन गोंयांत सुकें हवामान तिगून उरला. आर्द्रतायेची पातळी चड आसा. फुडले 7 दीस सुकी परिस्थिती कायम उरतली. चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस ते उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. सकाळी उथळ ते मध्यम धुके पडपाची शक्यताय आसा. उष्ण, सुके आणि दमट हवामान, सामान्या परस चड तापमान, धुके पडटले. आर्द्रतायेची पातळी चड. गोंया खातीर हवामानाची शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.